सगळे पत्रकारांक मिडियाक येवकार दिता आणि आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पावर डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ही पत्रकार परिशद आमी हांगा घेता. म्हजे बरोबर चीफ इंजिनियर आसा आनी 2 सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आसा. सकाळी फुडें सादारण 2 तास डिपार्टमेंटाचो अलॉंग विथ डिविजन वायज आनी तालुका वायज हाचो रिव्यू चीफ इंजिनियरान घेतलोच, त्याच बरोबर हांवें अलॉंग विथ अदर इंजिनियर्स घेतलो. आनी गेले कित्येक दीस खूब पत्रकारांचे आनी मिडियाचे फोन येता की प्रत्येक गोश्टींत वेगळे वेगळे प्रश्न आसता आनी ताजें उत्तर दिवप हें आमकां बंधनकारक आसता. आनी त्या खातीर तांकां सांगलें की हांवें काल सुद्दां येयलो, ताकाय रिक्वेस्ट केलो की हांव आज पत्रकार परिशद घेता आनी जे कितें इश्यूज पब्लिकाचे आसूं, पत्रकारांचे आसूं किंवा इतर इश्यू आसूं ताचे आन्सरूय दिवपाक हांव स्वता आनी म्हजे सगळे चीफ इंजिनियर आनी ताजे सकयलो स्टाफ सगळे बंधनकारक आसा म्हणून. आनी त्या प्रमाणे काल आमी ही पत्रकार परिशद ठरयली. तुमी दबज्यान आयल्यात कित्याक खूब दिसांची पत्रकार परिशद. आज म्हाका खूब आनंद जाता कारण गेल्या 2 वर्सांत ह्या गव्हर्मेंट आनी स्पेशली अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आमी भरीव अशें काम चालू केलें. आनी हें चालू करता आसतना हें काम येणारे फुडले 2 वर्सांत तुमकां डिपार्टमेंट जो चेंज जाला तो आपोआप तुमच्या लक्षांत येतलो. एका रातीत सगळ्यो गोश्टी जायना आनी डिपार्टमेंट जर कंप्लीट चेंज करतलो जाल्यार ताका वेळूय जाय. हांव अशें म्हणना की म्हाका 5 वर्सां जाय, पूण कमीत कमी आनी 2 वर्सां जें काम इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आनी अपग्रेडेशन जें आसा तें करपा खातीर आमकां जाय. सगळ्यांत म्हत्वाचो जो विशय आसा सगळ्यांचो की प्री मन्सून ज्यो गोश्टी आमी करपाक जाय त्यो केले काय म्हणून हो प्रश्न म्हाका विचारलो. 1-2 जाणांनी म्हाका प्रश्न केलो की तांकां जे कितें लायनमॅन आसूं, इलेक्ट्रिशियन आसूं, लायन हेल्पर आसूं, इंजिनियर आसूं किंवा स्टेशन ऑपरेटर आसूं, हांकां योग्य तांचे जे डेली किट्स जे जाय वर्किंग किट्स ते तांकां दिले काय कितें, होय प्रश्न एका वार्ताहराचो आशिल्लो. तिसरो जो विशय आशिल्लो तो फ्लक्च्युएशन हो लायटीचेर विचारिल्लो तोय आशिल्लो. आनी ताका शिवाय अपग्रेडेशन आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इन्क्लुडींग तलमार प्रोजेक्टाचेरय काही जाणांनी प्रश्न रेज केल्ले. आनी तांकां एकूच उत्तर दिल्लें हांवें तेन्ना की जेन्ना पत्रकार परिशद घेता तेन्ना ह्या सगळ्याचे म्हणजे जे कितें प्रश्न पब्लिकाचे आसा ताका आन्सर दिता. आनी म्हाका खूब आनंद जाता कारण सगळ्यांत पयलीं अंदू जवळ जवळ इन एडवान्स जवळ जवळ इन एडवान्स प्रत्येक डिविजन जे आमचें आसा जे मेंटेनन्स पळयता त्या मेंटेनन्सा जी किट्स आमी दिवपाक जाय ते किट्स तर इन एडवान्स दिल्याच कोड ऑफ कंडक्ट आसून सुद्दां. कारण परचेजीस आमी सादारण फेब्रुवारीचे पयलीं चालू केले आनी प्रत्येक डिविजन वायज आमचो जो स्टोर आसा तांचे मार्फत हें सगळें केलें. ऑन एन एवरेज प्रत्येक डिविजनाक दिता आसतना जें आमकां एक्स्ट्रा मटेरियल जाय तेंय त्या डिविजना कडेन आमी दिलां. इतलेंच न्हय तर एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर जे प्रत्येक डिविजनाक एक्स्ट्रा एक्सिडेंट वायज जाय पडटा तेय आमी प्रत्येक डिविजनाक दिल्ले आसा. ह्या फावटी एक ट्रान्सफॉर्मर गेलो जाल्यार परत स्टोरा मडगांव वचपाची गरज ना. प्रत्येक डिविजना कडेन
एक ट्रान्सफॉर्मर स्पॅर आसतलो. म्हणजे फाल्यां सकाळीं 2 चुकून जर ट्रान्सफॉर्मर लागीं गेले आसत जाल्यार ताणें दुसऱ्या डिविजनाच्या सुद्दां घेवं येता. आनी त्या खातीर हें करता आसतना कमीत कमी वेळांत परत लायट कशी येतली त्या हातूंत आमी लक्ष दवरलां. कारण शेवट जे लायट वता ती वादळ किंवा वारें आयले नंतर आनी जेन्ना एकामेकाक टच जाले वायरी किंवा फेल्युअर ऑफ अदर थिंग्स अशें जाले नंतरूच त्यो जाता. आनी त्या खातीर इमिजिएट आमी कितें करपाक जाय तें आमी चालू करपा खातीर ह्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा. ह्या शिवाय जे बारीक बारीक इन्सुलेटर आसूं किंवा इतर गोश्टी आसूं त्योय एवेलेबल. कारण एकट्या न्यूजपेपरान न्यूज हाडल्या की इन्सुलेटरांक उदक गेल्ल्या कारणान इंजिनियरान ते पळोवना आनी लायट गेली म्हणून. अशें कांय न्ही. खंयी चुको ह्यो आसतात. शेवट तेय मनीस आसता, लायनमॅन आसूं किंवा स्टेशन जे कोण काम करता किंवा इलेक्ट्रिशियन काम करता किंवा इंजिनियर काम करता तेय मनीस आसता. ती प्रत्येक गोश्ट प्रत्येक कडेन वचून ती तो पळोवंक शकना. आनी येदा कदाचीत अशी जर कोणाच्या नजरेक कितेंय जर आसत जाल्यार हांव तर अशें म्हणन काल जें कितें आयलां तें सकारात्मक घेता. सकारात्मक म्हणजे हांव टिका म्हणना हांव. आनी तातूंतल्यान आमकां कितें तरी ताचो बोध मेळटा. आनी त्या खातीर आज आमी ताजेर सुद्दां डिस्कशन केलें की अशें उदक गेले नंतर आमी इमिजिएट एक्शन कशी घेतली हें सुद्दां आमचें डिस्कशन जालें. आनी तातूंतल्यान सकारात्मक गोश्टी मुखार वता. आनी त्या खातीर तुमचें हांव मना पासून आभार मानता. दुसरी सिच्युएशन आसा किंवा ज्यो लायटी वता, चुट्ट पडले बरोबर लायट वता, त्यानंतर माड पडले नंतर लायट वता, माडी पडले नंतर लायट वता, झाडाचो खांदो पडले नंतर लायट वता. हे कमी जावपा खातीर म्हाका दिसता 1965 नंतर कोणूच जें करूं ना तें आज ह्या मुख्यमंत्र्याच्या अंडर पावर डिपार्टमेंटांतल्यान आमचें जालां. हांव म्हणना हांवें केलां, हांव म्हणटा सगळें पावर डिपार्टमेंटान केलां. आनी तातूंतल्यान मेन जें काम केलां तें 33 kV आनी 11 kV अंडरग्रावंड केबलींग काम आमी जवळ जवळ 2 वर्सां पयलीं चालू केलें. आनी आज जवळ जवळ 40% हातूंत आमचें काम कंप्लिशनाचेर आसा. आज म्हाका खूब आनंद जाता. कारण ह्या हातूंतल्यान एक गोश्ट बरी जातली आनी ती म्हणजे ट्रान्सफॉर्मर टू ट्रान्सफॉर्मर जेन्ना खंयचे चुडीत पडटा, झाड पडटा, खांदो पडटा आनी लायट वता तो तितले पुरतो इफेक्ट जातलो. नाजाल्यार पयलीं सबंद जो फिडर आसतालो एका फिडरा फाटल्यान कितले ट्रान्सफॉर्मर येता सादारण 7-8 ट्रान्सफॉर्मराचो एकदम प्रॉब्लेम जातालो. तो आतां जावचो ना. कारण हो जो प्रॉब्लेम आसा तो तितल्या पुरतो त्या गांवा पुरतो ज्या ट्रान्सफॉर्मर त्या गांवांत आसा त्या गांवा पुरतो मर्यादीत आसतलो. आनी ताजें श्रेय हांव घेना. ताजें श्रेय आमच्या सगळ्या चीफ इंजिनियर आनी ताजो जो स्टाफ आसा ताजो दिता. आमी फक्त फायली मुखार करून काम मुखार कशें व्हरप हें पळयल्लें आसा. आनी हें जेन्ना सबंद गोंयांत कंप्लीट जातलें 11 kV आनी 33 kV जें फ्लक्च्युएशन आसा, जें वीज चोरता, त्यानंतर जी वीज म्हणजे कमी प्रमाणांत येता किंवा मदीं मदीं अश्यो गोश्टी एक्सिडेंट गोश्टी जावन झाड पडटा हें सगळें कमी जातलें. हांव म्हणना 100% जातलें, पूण समज तें चड आसा जाल्यार तें कमी पर्संटेज जातली. आनी इतलेंच न्हय तर हाजे भायर विविध जे सबस्टेशन आशिल्लीं ती सबस्टेशनां अपग्रेडेशन काम चालू जालें. आनी ती अपग्रेडेशन करता आसतना जे जुने ट्रान्सफॉर्मर आसा 1965 नंतरचे किंवा सादारण 80 पयलींचे आनी ज्या कडेन वीक ट्रान्सफॉर्मर आसा ते चेंज करपाक आमी घेतले आनी तेय चेंज आमी करपाक लागले. तरी आसतना लोकांचे कंप्लेन्स हे खूब आसता. थोडे मन पसून त्रास जाता म्हणून कंप्लेन करता. थोड्यांक कोण तरी जे आमचेच राजकारणी लोक आसा तांकां मुखार काडटा आनी तांकां म्हणटा तुमी फेसबुकार वचा, ट्वीट करा आनी कितें करा, प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक घाला, त्यानंतर CMO ऑफिसाक घाला आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर, एसिस्टंट इंजिनियर आनी हाचेर कंप्लेन करा, ज्युनियर इंजिनियराचेर. हातूंत कांय फरक पडचो ना आमकां.
कारण आमी जाणा आमचे इंजिनियर किंवा हांव म्हजेर एकट्यान कंप्लेन केली, हांव फोनूच केना म्हणून. पूण ज्या कडेन हांव रावता थंय फोनूच चलना. हांवें सदांच सांगलां म्हाका सादो SMS सुद्दां आयलो आसत जाल्यार ताचें काम हांव करता म्हणून. आनी हांव सदांच सांगता ज्या कडेन हांव रावता थंय म्हाका कनॅक्टिविटी नाशिल्ल्या कारणान थंय फोनूय चलना. पूण कोणाचोय SMS येता, कोणाचेय जर SMS आयल्यार इमिजिएट एक्शन ही म्हजे मार्फत जाता. पूण आमचो चीफ इंजिनियर आसा, सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आसा, आनी कोण आसा, आनी खंयचो बारीक मनशान मिनिस्टराक कंप्लेन करचे पेक्षा त्या एक्झिक्युटीव इंजिनियराक जर कंप्लेन केली जाल्यार तें काम बेगीन जावंक शकता. हेय गोश्टी आसा. पूण काही लोक आपल्या पब्लिसिटी खातीर हें काम करता, तें तांणी करचें न्हय अशें म्हाका दिसता. खरेंच सकारात्मक टिका अवश्य करा. आमी ती पर्सनल लेवलार घेनासतना तुमचें काम करून दिता, ह्या बद्दल दुबाव ना. तिसरी खूब कडेन वोल्टेज प्रॉब्लेम जाता. हो वोल्टेज प्रॉब्लेम जो जाता तो काही कारणां डिपार्टमेंट जबाबदार आसा. पूण मेजर जो प्रॉब्लेम जाता तो कस्टमराक लागून जाता. हांव हें सदांच उलयतां आनी प्रत्येक कडेन हांवें उलयलां. काल सुद्दां एक म्हाका दिसता आमचें जें प्रभुनगर म्हणून फोंड्या आसा थंय 11 फावटी लायट गेली म्हणून ताणें फेसबूक पोस्ट केलो एकटो कामत म्हणून. सादो MRFा काम करता, टॅक्निकलूय न्हय तो, ताका कोणी तरी शिकयलें. आनी ताणें PMO ऑफिसाक ही कंप्लेन केली. पूण जेन्ना तातूंत हांव भितर सरलो तेन्ना जंय कुंकळेक प्रॉब्लेम जाल्लो तोच प्रॉब्लेम प्रभुनगराक जाला. प्रभुनगराक आमी सगळ्या अंडरग्रावंड केबलींग ST लायन ह्या म्हयन्याक कार्यान्वीत करता. 1 म्हयनो अजून जाय आमकां ST लायन. आनी ज्या नगर प्रभुनगर आशिल्लें तेन्ना जे ट्रान्सफॉर्मर घेतिल्ले ते आजून पसून अपग्रेडूच करूं ना. आतां ट्रान्सफॉर्मर जर अपग्रेड करतलो किंवा ट्रान्सफॉर्मर जर आनी सेंटर घातलेलो जाल्यार पयलीं सगळ्या घरांतलो लोड आमचे जे एक्झिक्युटीव इंजिनियर ऑफिस आसा तें जाणा जावपाक जाय. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे म्हज्या जी म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे खुद्द ज्या मनशान प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक ट्वीट केलां किंवा फेसबूक पोस्ट केला CMO ऑफिसाक तागेल्या घरांत ताणें जो हें घेतला, कितें घेतला, लोड घेतला, सँक्शन लोड हो 2.2 kW आसा. आनी हो लोड आतां जो तो वापरता तो 6.73 kW वापरता. म्हणजे कितले टायम्स? 3 टायम्स. तो आपली मिस्टेक करना. अशें प्रत्येक घरांत जर केलें आसत जो ट्रान्सफॉर्मर 200 kVA ट्रान्सफॉर्मर आसा तो लोड कसो घेतलो? हाची शहानिशा करिनासतना ताणें कोण तरी पॉलिटिकल आसा करूं, त्या बद्दल दुमत ना. पूण ताणें बरें केलें कारण आमचे इंजिनियरां जागृत केलें. आनी इंजिनियर आतां तें सगळें चॅक करपाक ओब्रिगाद आसा. कारण त्या शिवाय आमकां ट्रान्सफॉर्मर कितले जाय हें आमकां कळचें ना. आनी तें आमी करतले बी, त्या बद्दल दुबाव ना. जें कितें लोकांक जाय तें आमी करतले. पूण काही गोश्टी अरेरेवीपणान केले नंतर कितें जाता हें आज ह्या एका एग्जाम्पला वयल्यान आमकां दिसता. दुसरी व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट, प्रत्येक मनीस सुरवातीक लोड घेता आनी हो लोड तसोच दवरता. आनी त्या नंतर फ्रीज घेता, वॉशिंग मशीन घेता, इस्त्री चलयता, त्यानंतर बाकीचे इक्विपमेंट्स घेता आनी तो लोड जवळ जवळ चौपट जाता. हो लोड एक्च्युअली तांणी परत सँक्शन करून घेवपाक जाय. ताका अशी 1-2 कागदपत्रां तयार करून इलेक्ट्रिशियनाची किंवा इंजिनियराची सायन घेवन जर ह्यो गोश्टी केल्यो जाल्यार इट इज व्हेरी इजी. आनी तातूंतल्यान जर तें सगळें त्या कॉलनींनी प्रत्येक कडेन गांवांनी जर केलें आसत जाल्यार आमकां एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर सेंटर जाय ते फ्री ऑफ कॉस्ट आमच्यांनी दिवं येता. आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. पूण तुमी जर तें करत ना जाल्यार फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रान्सफॉर्मर सेंटर आमी दितले कशे? हो एक प्रश्न आसा. तिसरी गोश्ट इम्पॉर्टंट इज स्ट्रीट लायट. प्रत्येकाचो प्रॉब्लेम आज स्ट्रीट लायटी खातीर आसा. आमदार आसूं, सरपंच आसूं, जिल्ला पंचायत सदस्य आसूं किंवा सर्वसामान्य मनीस जो रस्त्यांनी वता, गांवांनी भोंवता, आपल्या घरा कडेन वता, ताका सदांच स्ट्रीट लायट परफेक्ट जाय पडटा. आनी त्या खातीर खूब जाणांच्यो कंप्लेनी येयल्ल्यो की स्ट्रीट लायट फिक्चर्स
जेन्ना सबमीट करता रिपेर करपाक तेन्ना ती 15 दीस आमकां मेळना. हाजेर आज चीफ इंजिनियराक घेवन आमी तोडगो काडला की खंयच्याय परिस्थितींत जर एका एक्झिक्युटीव इंजिनियरांनी 50 फिक्चर्स हाडून दिली, जी गाडी 50 फिक्चर घेवन एक्झिक्युटीव इंजिनियर वर्कशॉप रिपेरा कडेन वता त्याच दिसा त्याच टायमार 50 फिक्चर्स एक्स्ट्रा ताजे कडेन जी आसा ती ताणें त्या गाडयेन दिवपा जाय. आनी हें मान्य केलां. आनी हाजे फुडें प्रत्येक एक्झिक्युटीव इंजिनियर जेन्ना जेन्ना ही फिक्चर्स घेवन प्रत्येक कडेन वतलो तेन्ना ताजी जबाबदारी आसा आनी ती जबाबदारी योग्य रितीन आमचो जो वर्कशॉप इंजिनियर आसा तो पार पडटलो. आनी त्या खातीर जो प्रॉब्लेम लोकांचो आसा तो काही प्रमाणात सुटावो जातलो. एज फार एज इंडस्ट्रियल इस्टेट इज कन्सर्न आमी सगळ्यांक लेटरां केल्या की आतां नवे पॉलिसी प्रमाणे तें सगळें हँडओवर करा म्हणून. आनी त्या प्रमाणे तांणीय हँडओवर केलां. नवे एस्टिमेट करून प्रत्येक इंडस्ट्रियल इस्टेटींत येता त्या वर्सा 2024-25 ह्या वर्सा सगळीं फिक्चर्स जी लोकांक जाय किंवा इंडस्ट्रियलिस्ट किंवा त्या भागांत जे काम करता तांकां जाय त्या प्रमाणे ती बसयली गेली वतली. इज तनमार प्रोजेक्ट. खूब जाणांनी म्हाका ह्या दिसांत तनमार प्रोजेक्टाचेर इवन एक न्यूज पेपरान ती न्यूजूय हाडल्या. एक लक्षांत घ्या की तनमार प्रोजेक्ट जो आसा तो एज फार एज पावर डिपार्टमेंट इज कन्सर्न हांव नको बाकी खूब जाणां लोकांक तो नाका कित्याक नाका हें कांय अजून पसून येना. आनी तो कर्नाटक गव्हर्मेंट करतलो की ना हाचेरूय हांव भाश्य करूं शकना. कारण शेवट आमची जी मिनिस्ट्री आसा फॉर पावर डिपार्टमेंट इन सेंट्रल मिनिस्ट्री तांणी हो एप्रूव करून तनमार प्रोजेक्ट चालू केला. ह्या तनमार प्रोजेक्टांत जवळ जवळ सगळें काम आमचें जालां. फक्त 7 टॉवर फ्रॉम 400 kVA ते कोलवाळे सबस्टेशन टू धारबांदोडा सबस्टेशन ह्या हेतूंत आमचे उबे करपाचें उरल्या. धारबांदोडेचें सबस्टेशन कंप्लीट जालां. आनी म्हजे म्हायती प्रमाणे शेल्डे सबस्टेशन कंप्लीट जालां. आनी एक टॉवर जो टॉवर काही कुडचड्यार लोक ऑब्जेक्शन हाडटा त्या टॉवरा विशीं डिसिजन घेतलें आमी. तें डिसिजन आमचें ह्या म्हयन्यांत जातलें. ह्या म्हयन्याक आमी तें डिसिजन घेवन तो टॉवर कंप्लीट करतलो. आनी 400 kVA आनी 220 kVA धारबांदोडा जें कंप्लीट जालां तें आमकां मेळ्ळां. आतां 2 प्रश्न अजांतरी उरता. आनी एक प्रश्न तातूंतलो एक प्रश्न म्हणजे जे कर्नाटकांतल्यान लायन येता ती कर्नाटकान बंद केल्या. हय बंद केल्या. अशें न्हय की इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाल्या नंतर ती लायन येली म्हणून तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी यूज करचे ना. आमी तो यूज करूं शकता. कारण जेन्ना सगळो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या नंतर जो वेस्टर्न ग्रीड आसा आमचो फ्रॉम कोल्हापूर आमच्यांनी एक्स्ट्रा जी वीज जाय आमकां. फाल्यां सकाळीं आमकां जर 1200 मेगावॅट वीज जाय आतां आमकां सादारण ह्या फावट्यान वी हॅव क्रॉस 820 मेगावॅट वीज दिली आमकां आमी हायेस्ट सारकी. पयलीं जाल्ली ती 780 जाल्ली. अंदू आमी वी हॅव क्रॉस 800. आनी हो जो डिमांड आसा तो डिमांड वाडत रावतलो. ऑन एन एवरेज वर्सा जर 100 मेगावॅट वीज वाडली आसत डिमांड वाडलो आसत जाल्यार फुडले 5 वर्सां 300 ते 400 मेगावॅट वीज आमकां लागूं शकता. आनी त्या खातीर तनमार सारको प्रोजेक्ट फाल्यां सकाळीं आमकां उपयोगी पडूं शकता. आतां तनमार प्रोजेक्ट जर कर्नाटकांतल्यान येना जाल्यार ताका उपाय आसा. सेंट्रल मिनिस्ट्री जी आसा तांचे कडेन आमी वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान ह्या एका कोलवाळे पर्यंत जर आमकां एवेलेबिलिटी जो लोड आसा तो दिले नंतर आमच्यांनी तो शेल्डे पर्यंत व्हरपाक जाता. कारण हें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तें 1200 मेगावॅट वीज कमीत कमी हाडूं शकता अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर थंय उबें जालां. सो जे कोण हेचेर प्रॉब्लेम करपाक सोदता खूब जाणांचे पयर इलेक्शनां हेंच काडलां पूण हेचो अर्थ ना. कारण हें गोंयच्या लोकां खातीर आसा आनी गोंयचो मेजर प्रोजेक्ट जो 90% वर्क
इज ऑलरेडी कंप्लिटेड. आमचो इंट्रस्ट आसा की हे सगळें काम येता ते ऑगस्ट पर्यंत कंप्लीट करून हातूंत जो आमकां कमी जो हे मेळटा पावर सप्लाय आमकां जाय कमी पडटा तो ह्या प्रोजेक्टांतल्यान आमच्या मेळूंक शकता. हें आमी लक्षात घेवपाक जाय आनी ताजो फायदो नक्कीच गोंयकारांक जातलो. ह्या बद्दलूय दुबाव ना. कर्नाटक तें करतलें की ना हेंय म्हाका खबर ना आनी तातूंत हांव भितरूय सरना. शेवट कर्नाटकाचो प्रश्न आसा कारण म्हादय प्रमाणे तांकां वेगळे वेगळे विशय तांचे तकलेंत येता. त्या खातीर ऑलरेडी थंय सुपाच्यान जी लायन फोंड्या आयल्या म्हजी म्हायती प्रमाणे ही खूब जुनी लायन आनी ती कार्यान्वीत ना वाया अनमोडची अनमोड आनी ही कार्यान्वीत ना आनी ताजेरूच पॅरलल लायन जर ती हाडली आसत जाल्यार म्हाका दिसना व्हडलीशी तोडफोड हेतूंत जावची. जेन्ना हें सुप्रीम कोर्टान मांडलें तेन्ना सुप्रीम कोर्टानूय NOC दिल्ल्या कारणान हाचेर नक्कीच कर्नाटकानूय पॉझिटिव्ह हेतूंतल्यान तें पळोवपाक जाय. शेवट कर्नाटकांतल्यान येता आसतना ती वीज आमचे पर्यंत कशी पावतली हेंय आमी पळोवपाक जाय. आज म्हाका खूब आनंद जाता हें सांगता आसतना की इन एनी कंडिशन गोंयचो तन्मार प्रोजेक्ट जो आसा तो येता त्या ऑगस्ट पर्यंत कार्यान्वीत करपाक म्हणजे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट करपाक जाय. कार्यान्वीत केन्ना जातलो जेन्ना एक्स्ट्रा आमकां जाय तेन्ना जातलो. पूण जो आतां आमकां जो इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट करपाक जाय तो आमी ऑगस्ट एंड पर्यंत करपाचो प्रयत्न करतले ह्या बद्दल दुबाव ना. व्हेरी इम्पॉर्टंट की लोकांनी मातशें लक्षांत घेवचें की पावस आयले नंतर खुबश्यो गोश्टी आमच्या हातांत नासता. वादळ आयले नंतर खुबश्यो गोश्टी आमच्या हातांत नासता. लक्षांत घेया नेचर कॉल जो आसता तो आमी आडोवंक शकना आनी दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कारण कालचें एका वादळान आमचें कितलें नुकसान केलें हें तुमी पळयलां बिचोले आनी सत्तरी भागांत. आनी त्या खातीरूच हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या गोंयच्या लोकांक की खंयी कितें प्रॉब्लेम जालो इंस्टेड ऑफ ब्लेमींग टू द डिपार्टमेंट स्टाफ ब्लेमींग टू एनीबडी दे कॅन ब्लेम मी आय डोंट मायंड. जशें आतां कोणी कंप्लेनी केल्या प्रायम मिनिस्टर तशें कितल्योय कंप्लेनी करा म्हाका पडलेलें नसता. कारण जो मनीस फोन घेना पळय तो मनीस सदांच काम करता हें लक्षांत दवरा. जो मनीस फोन घेता पळय तो काम करताच अशें हांव सांगूंक शकना. पूण जो मनीस फोन घेना पळय तो मनीस सदांच काम करता हें लक्षांत दवरा. तो फक्त गोड उलयता आनी आ म्हणटा. हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता तांकां जर कितें प्रॉब्लेम आसा जस्ट सेंड मी वन SMS जस्ट सेंड मी वन लेटर विथ अ कॉपी. तें लेटर म्हाका सुद्दां आसचें न्हय. एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसचें कॉपी टू चीफ इंजिनियर आसची आनी एक कॉपी म्हाका आसची. आय वील सी दॅट एवरी वर्क वील बी डन इफ इट इज प्रॉपर एंड लिगल. If it is proper and legal, nobody can challenge me in this. हांव सगळ्यांची कामां मना बसून करता. आमचो चीफ इंजिनियरूय करतलो. इट शूड बी अ प्रॉपर वे. आमी आवट ऑफ वे वचून लोकांक हेल्प करता. आनी तशेंच आतां पावसांत सुद्दां हांव अशें म्हणना की खूब जाणां खूब प्रॉब्लेम पावसांत जाता. म्हाका खबर आसा हांव ग्रावंड लेवलार काम केल्लो मनीस आनी ग्रावंड लेवलार जो मनीस काम करता ताका सगळ्यांचे प्रॉब्लेम पाठ आसा आनी त्या प्रमाणे प्रत्येकाचे प्रॉब्लेम जर कितें आसा तांणी एक तर आमकां येवन मेळून सांगचें. फाल्यां सकाळीं फोन लागूना हें लागूना तो फाटलो मिनिस्टर फोन घेतालो हो मिनिस्टर फोन घेना हेका कांय अर्थ ना. फाटल्या मिनिस्टरांनी कांयच काम न केल्लें ह्या मिनिस्ट्रीन अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत वी हॅव टेकन अंडरग्रावंड वर्क ऑफ ST लायन ऑल ओवर गोवा नॉट इन वन कॉन्स्टिट्युएन्सी. हें लक्षांत दवरा. आनी तशें काम गोंयांत ह्या पावर डिपार्टमेंटान मुखार जातलो. इन अनदर 2 years दीस वील बी वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट इन गोवा. वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट. हांव म्हणना हांव चॅलेंजूय करना खंयच्याच डिपार्टमेंट. दीस वील बी वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट इन गोवा. आनी ताचें श्रेय हांव सगळ्या इंजिनियरांक दितलो कारण ते सुद्दां श्रेय दिवपाक हें करपाक जाय. तो हांवें म्हाका लोकांनी दिवपाचें हांवें इंजिनियरांक दिवपाचें हें लक्षांत दवरपाक जाय. त्या खातीर 2 गोश्टी आसा की जे ट्रेंची आमी मारल्या ज्या कडेन आमी 11 kV फिडर पिलर उबे केल्या LT फिडर पिलर उबे केल्या खंय खंय आमची ही माती घालपाची उरल्या.
ट्रेंच जी आसा त्याच्या सायडीची माती काडपाची उरल्या आनी आमी जाणा आमचेर टिका जाता म्हणून ह्या 8 दिसांत आमची ही जी माती आसा हे जे फिडर उबे केले आमी ते सगळे फिडर सारके करपाची जबाबदारी आमची आसा डिपार्टमेंटाची आसा. डिपार्टमेंट इंजिनियर्स वील वर्क डे एंड नायट आनी पावस मनसून चालू जावचे पयलीं हे सगळीं कामां पूर्णपणे इन्क्लुडींग आमी ऑलरेडी ट्री कटींग किंवा जो प्रॉब्लेम बारीक बारीक कंडक्टरां जाता एल टी कंडक्टर एच टी कंडक्टरां जे ओवरहेड लायन आसा तांकां जाता ते सगळे आमी कंप्लीट केल्ले आसा. तरी आसतना खंयी जर आनी उरल्या तुमच्या माध्यमांतल्यान पत्रकार मिडिया माध्यमांतल्यान जर ते आमकां कळ्ळें आसत आमी ते सकारात्मक घेवन तें काम करपाचो प्रयत्न करतले ह्या बद्दल दुबाव ना अशें नमूद करता. आनी कितेंय जर प्रश्न हाजेर आनी कितें आसा जाल्यार नक्कीच तुमी आमकां विचारचे. ह्याच्या शिवाय आमी खुबश्यो गोश्टी फुडें घेता पूण कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान ते हांव सांगूंक शकता. एक इम्पॉर्टंट गोश्ट फाटल्या विधानसभेचें अधिवेशन जालें तेन्ना हांवें एक गोश्ट नमूद केल्ली आनी तुमकां खबर आसा ते ABC केबल म्हणजे बंच केबल आमी काडटा म्हणून आनी जे बंच केबल मॅक्झिमम खंयचे हातूंत आशिल्ले वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सींत आशिल्ले परये कॉन्स्टिट्युएन्सींत आशिल्ले पार्ट ऑफ वेलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी मॅक्झिमम सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सींत हे सगळें काम करपाक आमी चालू केलें आनी जवळ जवळ 50% ऑफ द वर्क इज ऑलरेडी कंप्लिटेड. 50% ज्यो बंच केबल उरल्या वी लॉस ऑलमोस्ट अबाउट 150 crore. त्याची इन्क्वायरी चल्ल्या ती गोश्ट वेगळी पूण 150 कोटीचो हो प्रोजेक्ट जेन्ना फेल जालो तेन्ना आमी मुख्यमंत्र्यान आनी हांवें डिसिजन घेतलें की ह्याची गरज आसा ST लायन अंडरग्रावंड करपाची गरज आसा आनी त्या भागांत आमी ST लायन कार्यान्वीत केली घाली न्हय कार्यान्वीत केली. वाळपय सारके हातूंत जवळ जवळ 45 किलोमिटर लायन कार्यान्वीत केली. आमच्या परये कॉन्स्टिट्युएन्सींत केली CMच्या सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आमी केली पार्ट ऑफ सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सींत केली पार्ट ऑफ सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सींत केली आनी आतां वेलीमूय आमचें काम चालू आसा. हे पावसाचे वेलींतल्यान जातलें आनी जें काम ही जी बंच केबलाचें काम आसा तें सादारण डिसेंबर पर्यंत आमची सगळीं टेंडरां वतलीं आनी ती कंप्लीट जातली. स्मार्ट सिटीन तें काम चल्लां तें ज्यो ओल्ड केबल्स ऑलरेडी अंडरग्रावंड केल्ल्यो आनी हें काम सगळें स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट करता आमी करना. आमचे जे इंजिनियर आसा चीफ इंजिनियर अंडर एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा ते फक्त तांकां एसिस्ट करता. आतां हें काम करता आसतना आतांचें जें मोठें काम आमी थंय तांचे बरोबर केलें तें सबंद आमच्या रायबंदर सायडीचें आनी तें सगळें नवें काम करून LT कनेक्शनां सुद्दां म्हजे म्हायती प्रमाणे आमी रिलीज केली. पूण ताजेर हांव चड उलयना कारण तो विशय आसा स्मार्ट सिटीचो आनी स्मार्ट सिटीक फक्त आमचो डिपार्टमेंट असे इंजिनियर जे आसा ते असिस्ट करता आनी आमच्या इंजिनियरांनी तें काम बरें करून घेतलां. इन्क्वायरी चालू केला पूण जालें कितें ती इन्क्वायरी करता आसतना एक जो आमचो मेंबर आशिल्लो तो आमकां चेंज करचो पडलो. तो कालूच हांवें चेंज केला. सो तो तें नोटिफिकेशन येतलें आनी त्या नंतर परत तें इन्क्वायरी दुसरी परत चालू जातली. तो ट्रान्सफर जालो एक जो सेक्रेटरी आशिल्लो आमचो तो ट्रान्सफर जाल्ल्या कारणान ती इन्क्वायरी फुडें चालू उरतली. थोड्या जाग्यांचेर JCB जेन्ना स्मार्ट सिटीचें काम करताले तेन्ना अकस्मात लायटी उडयताले तेजेर तुमचें कितें? हो प्रश्न थोडो मानसीक संतुलनाचो. कितें एक तर ते लायट ओडूना आनी चुकून शॉक आयलो जाल्यार पयर कितें जालें खड्ड्यांत ती मोटरसायकलवालो पडलो आनी एक्सिडेंट जालो आनी ते मोटरसायकलवाल्याचें निधन जालें. तशेंच प्रकाराचें हातूंत म्हणटा खंयी जर कोणाकूय ते जर लायट ओडूना अशें धरून चलुया की ती लायट ओडूना आनी अकस्मात तें करचें म्हणलें
आनी तें जर करून आनी खंयी जर तें करता आसतना शॉक आयलो जाल्यार त्या मनशाचो आमी खबर नासतना करता म्हणून न्ही तेंच सांगता तुका इट इज हें न्ही ऐन त्या वेळार घेतिल्लें डिसिजन लोकां पर्यंत कसो पावतलो हो प्रश्न आमचो खुबसो प्रॉब्लेम तेच आसता न्ही फॉर एग्जाम्पल खंयी चुट्ट पडलें किंवा माड पडलो किंवा झाड पडलें आनी लायट गेली आनी खंयच्या फॅक्टरींत मोठें खंयचें मिक्सिंग चालू आसा तें अकस्मात मिक्सिंग बंद पडलें आनी तें जर मिक्सिंग सगळें पिड्ड्यार जालें त्याची जबाबदारी पावर डिपार्टमेंटाची ना न्ही त्याची जबाबदारी थोडी फॅक्टरीवाल्याची आसपाक जाय कारण ते एक्सिडेंट न्ही तो आफ्टर ऑल इट इज अ एक्सिडेंट सर म्हटलंय ना की ते असिस्ट करता